मडगांव काँग्रेस ब्लॉक वांगडी आणि थळाव्यांनी मडगांवच्या लोहिया मैदानार डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांची 115वी जयंती मनयली। सावियो कुतिनो आणि हेर हजर असले। पळयात। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हाजो 115 बर्थ एनिवर्सरी आसा। आनीक आमी सगळे जाणा ते प्रमाणे डॉक्टर राम मनोहर लोहियान जी आमची लिबरेशनाची जी कीट पेटयल्ली म्हणटे डॉक्टर राम मनोहर लोहियान ह्याच लोकांचेर आमच्या गोंयची सुटके खातीर। आनीक त्या टायमार साकून मागीर जो फ्रिडम स्ट्रगल जो येयलो आनी ताजे उपरांत आमकां पोर्चुगीजांतल्यान फ्रिडम मेळ्ळो, पूण कितले सुमार आजच्या दिसाक आमी गोंयकार हो फ्रिडम एन्जॉय करता। हो हेच जे आमचे फ्रिडम फायटर ह्या आजच्या दिसा जे चलता ताका लागून झगडले जाल्यार आमकां एक पजल जाल्लो आसा। आनीक जेन्ना आमी आतां आख्या गोंयभर आख्या देशान जो करप्शन चलता, जो सामको डिक्टेटरशीप चलता, एक भाशेचो परतून आनी एक जुल्म कमी जाल्लो आसा ह्या स्टेटीन, ते भायर आख्या देशान। आनी आतां एक परतून एक रेवल्युशन करपा सारको एक वेळ येयल्लो आसा। आनी त्या खातीर ताजे बर्थ एनिवर्सरीच्या निमतान आमी एक उलो मारपाक सोदता गोंयकारांक आनी मडगांवकारांक स्पेशली आनी आख्या देशाच्या लोकांक की एक परतून एक रेवल्युशन करपा सारको टायम येयल्लो आसा। आनी हे जे जुल्मांतल्यान हे जे करप्ट एक्टिविटीज जावं जो डिक्टेटरशीप चल्लो आसा तातूंतल्यान एक मुक्ती मेळपा खातीर एक परतून एक रेवल्युशन करपाचो एक टायम येयल्लो आसा। आनी मागता सगळ्या लोकांक की जागे जावचे आनी ह्या रेवल्युशन हो नवो रेवल्युशन घडोवन हाडपाक आनी हे जे सगळे रॉंग जे चल्ले आहा तो एकदाचो मिटोवपा खातीर लोकांक आमी अपील करता। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकर आणि संगीता ओली।